सर आज मिनिस्टर सुभाष बर्थडे आणि तुम्ही हांगासर येवन विश केल्ले तुमकां कितें सांगता दिसता? आयज तेजो 60वा बर्थडेक आमी विश करपाक लागून सगळे मंत्रीगण आसलेले, आमदार आसलेले, हांवूय त्यात मदीं हांवूय आसलेलो, त्याच बरोबर आमचे मंडळ अध्यक्ष म्हणून आमचे प्रभारी आमी सगळे जाण ताका विश करपाक उत्तम कुमार थंयच्यान आमी हांगा येयल्ले आसा. कारण असो एक धडाधडीचो मिनिस्टर, कारण ताणें आपल्या मतदारसंघात चौफेर विकास केल्लो आसा, त्याच बरोबर गोंयभरूय तेणी लक्ष घालून आपलो विकास केला. म्हणून ताका हांव आयच्या वाडदिवसाक ताका लाख ताका शुभेच्छा दिवपाक लागून हांगा येयला. कारण एक बरो डॅशिंग डायनमीक तुमी पळयला आसतले, पर्पल फेस्ट आसूं जावं बाकीचें कितें आसूं, प्रत्येक गोश्टीचेर बारीकायेन नजर दिवन तो आपलें काम करीत आसा. आनी असो एक मंत्री आमकां एक डॅशिंग मंत्री मेळपाक खूब मुश्कील, पण आयज तेज्या बर्थडेक तुमी पळयला आसतले इतले हजारांनी लोक, कारण एक बरें काम करता, एक बरो आशिर्वाद ताका लोक दिवपाक पण हांगा जमलेले आसा. तर ते मिनिस्टर जावन मिनिस्ट्री अंतर्गत तुमचे कडेन जे पोर्टफोलियो त्या डिपार्टमेंटान केन्ना तुमचें काम आसलेलें कसो तुमकां रिस्पॉन्स मेळटा? म्हाका म्हाज्या मतदारसंघान आमकां फेरी खूब लागता. जेन्ना R&D मंत्री आसलेल्या कारणान आनी इवन म्हाका तेणी खूब मदत केल्ली आसा, म्हाका खूब हेल्प केल्लो आसा, जेणे करून म्हाका 3 फेरी गेल्यो. त्याच बरोबर आतां आमचो फेरी फ्री करता आमी. येता त्या बुधवाराच्यान आमी लोकांक फेरी पास दिवपाच्या, फ्री करपाच्या. त्याच बरोबर रोड फेरी म्हणजे आमचो जो पळय कितें मतदारसंघान कितें डिफिकल्टी आसली ताका लागून म्हाका आनी मुख्यमंत्र्याच्या सहकार्यान म्हाका खूब इजी पडलें आनी खूब आमचे लोकांचें बरें जालें. तर तुमी रिलेटिव्ह सुद्दां जावन असो तांचो संबंध तुमच्या कडेन कसो आसा? फॅमिली मेंबर जरी आमी असले जाल्यार आमचें रिलेशन दोगांचें खूब बरें. आमी एकामेका कडेन डिस्कस करता आनी आमचें एकमेकाचें जें कितें आसा म्हाज्या मतदारसंघात कितें म्हाका डिफिकल्टी आसा जाल्यार हांव वचून ताका सांगता आनी तेजे कडेन योग्य ते म्हणजे म्हाका जें पळय कितें मदत जाय तो म्हाका त्या टायमार म्हाका हेल्प करता. कारण म्हाका खूब तेजो खूब म्हाका तेजो हेल्प जाता. सर अपकमींग 2027 इलेक्शन ते परत कॉन्टेस्ट करपाक पळयता, ताचेर तुमकां कितें सांगता दिसता? कितें म्हणटा? अपकमींग 2027 इलेक्शन आहा ते परत एकदा कॉन्टेस्ट करून पळयतले, ताचेर तुमकां कितें सांगता दिसता? पळय आमचे भारतीय जनता पार्टीचे जितले पळय आमदार आसा, आमच्या अध्यक्ष दामूबाईनी सांगलेले आसा, त्याच बरोबर मुख्यमंत्र्यान सांगलेले आसा. आमी इलेक्शन कितें केन्नाच इजी घेयना. आमचें इलेक्शन आमी ग्रावंड लेवला वयल्यान काम करता. आमचे कार्यकर्त्याच्या बळाचेर आमी हें करता. प्रत्येक कार्यकर्ते भारतीय जनता पार्टीचो सक्षम आसा. आमी बूथ मिटींग म्हण बाकीचे सगळे जे पळय कितें करूंक जाय आमी तें करीत आसता. आनी येणाऱ्या 27 आमी 27 म्हटलेलेच आसा आमच्या अध्यक्षान, ते आमी 30 क्रॉस करपाचो आमचो प्रयत्न सगळ्यांचो चालू आसा. आनी त्या भशेन आमकां मार्गदर्शनूय आसा आनी आमी त्या हेजेर ग्रावंड लेवलाचेर कामूय करता.